25 तारीख काल सकाळी फुडें त्या परतो फोन केल्लो. तो म्हणलो आपण कडेन जागो बी काय ना. सद्याक आमी वीथ रिस्पेक्ट टू रिलिजियस सेंटिमेंट्स ऑफ हिंदूज ताणें सांगलें म्हाका 25 तारखेर म्हाजें उलोवप जाल्लें. जेन्ना आमी हांगसर आयिल्ले म्हाका कितें सोडूंक मेळटा काय म्हणून आमकां कितें सेफ करपाक मेळटा काय म्हणून 25 तारखेर तेणे हांवें ताका फोन केल्लो. हांवें मेजलें आमकां कांयच येस सर. आमकां कांयच सेफ करून मेळना. तूं आमकां एक जागो दी, आमी तुका टेंपल बांदून दिता आनी थंय सिस्टमॅटीक विदावट कोणाक हर्ट करिनासतना थंय शिफ्ट करया. तो म्हणलो आपणाक 2 दीस दी, आपूण तुका सांगता जागो. फायल केल्ले बिफोर द सुप्रीम कोर्ट इन 2019 आनी ताचेर क्लियर बरयल्लें आसा ही स्ट्रक्चरां सर्वे नंबर 393/3 ह्या जाग्यार आसा ती काडपाक जाय. काल जसं सीएमाचो स्टेटमेंट येयलो की सांगले की जागो दाखया मेवल्या उपरांत घुमटी आनी जे देवूळ आसा पळय ते बांदून दितले म्हणून. पूण तेंच्या कडेन जर खंय तरी देवस्थाना कडेन जर कमिटी कडेन जर जागो ना जाल्यार तेंचो जो स्वताचो जो जागो जो आसा गिरी सुकूर हांगासर त्या जाग्याचेर ते घुमटी आनी देवूळ बांदून दितले अशें सद्या एक्झिक्युटीव इंजिनियर जे आसात पळय जूड तेंच्यांनी आमकां सद्या सांगलेले आसात. पुराय अपडेट तेंच्यांनी आमकां दिल्ली आसा. सद्या तुमी पळोवंक शकता की ऑलमोस्ट झाड जे आसा वडाचे हे ऑलमोस्ट तेंच्यांनी अप्रूव्ड केल्ले आसा. सरावंडींग माती सगळी तेंच्यांनी खोदून काडल्या आनी माती काडून जाल्या उपरांत JCBच्या आनी पोकलिनीच्या मदतीन सद्या अप्रूव्ड केल्ले आसा. आतां आयच्या दिसा हे पुराय झाड जे आसा हे व्हरून रिलोकेट करतले. खंय तरी शेवटचे आमकां दिसण्याक येता वडाचें झाड. जशी जशी टायम वचत रावतलो, सांज जायत रावतली आनी फाल्यां दुसरो दीस उजवाडटलो तेन्ना ह्या जाग्याचेर आमकां वडाचें झाड जे आसा हे दिसचें ना. फक्त इतल्या वर्सां पासून जे म्हणटाले की वडा कडेन ते फक्त आतां नांवूच उरतले पूण वड दिसण्याक येवचो ना. आख्खेच झाड काडटले आनी थंय मागीर 3 झाडां थंय लायतले. आतां सद्या कंप्लीट एक्सक्युवेशन केल्लें आसा आनी ते आतां एक्सक्युवेशन केलां. फूल आख्खो झाड काडटले आसा तशें व्हरतले आनी थंय मागीर 3 झाडां लायतली. कार्तिकाक हांवें 25 तारखेर फोन केल्लो आनी ताका विचारलेलें बाबा तूं जागो दी, आमी तुका टेंपल बांदून दिता. ताणें म्हाका सांगलें 2 दिसांनी तुका आपूण जागो दिता. 26-27 त्याच्या उपरांत तेजी जाग ना. 25 तारीख काल सकाळी फुडें त्या परतो फोन केल्लो. तो म्हणलो आपण कडेन जागो बी काय ना. सद्याक आमी वीथ रिस्पेक्ट टू रिलिजियस सेंटिमेंट्स ऑफ हिंदूज आमी थंय ती मुर्ती काडून दवरल्या. म्हणजे तुम्ही पयलीं कार्तिक कुंडलेकाराक सांगलेले? हय हांव कंप्लीट सर्कल कंप्लीट हे केला, कोणाक सोडूंक ना, सगल्या कडेन उलयला हांव. तेन्ना कार्तिक कुंडलेकारान कितें उत्तर दिलें? ताणें सांगलें म्हाका 25 तारखेर म्हाजें उलोवप जाल्लें. जेन्ना आमी हांगसर आयिल्ले म्हाका कितें सोडूंक मेळटा काय म्हणून आमकां कितें सेफ करपाक मेळटा काय म्हणून 25 तारखेर तेणे हांवें ताका फोन केल्लो. हांवें मेजलें आमकां कांयच सेफ करूंक मेळना. तूं आमकां एक जागो दी, आमी तुका एक टेंपल बांदून दिता आनी थंय सिस्टमॅटीक विदावट कोणाक हर्ट करिनासतना थंय शिफ्ट करया. तो म्हणलो आपणाक 2 दीस दी, आपूण तुका सांगता जागो, थंय हे करया आनी पळय तो मागीर ताचो फोन येवंक ना आनी कांय ना. तितलें. तेच्या उपरांत मागीर तुमी डिसिजन घेतलें की जालें ती कोर्टाचें ती पळय लोकांचें हांव कांय उलयना, रिलिजनाचेंय कांय उलयना. हें झाड हायकोर्टान क्लियर केल्लें आहा तें काडपाक जाय. हे टेंपल आसा पळय इन 2019
पेटिशनर हांगासरले परवरीचे जेन्ना कोर्टान गेल्ले आनी आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कन्सेंट टर्म्स तेंच्यांनी फायल केल्ले बिफोर द सुप्रीम कोर्ट इन 2019 आनी ताचेर क्लियर बरयल्लें आसा जी स्ट्रक्चरां सर्वे नंबर 393/3 ह्या जाग्यार आसा ती काडपाक जाय आनी केअरटेकर कार्तिक कुडणेकर सबरेश्वर देवस्थान हाची सिग्नेचर आसा त्या प्रमाणे ऑब्जेक्शन तेंचे कांयच ना अशें जालें आमकां इशूच ना तें आमी काडलें. सर काल मागीर ती तेची बायल म्हणटाली न्हू की हांव कोणाचेरच कमेंट करिना कांय ना. हांव तुका कितें लिगल आनी फॅक्ट्स हा पयलीं सांगता. म्हणजे कार्तिक कुडणेकराची सायन आसली. आसा पण हे सायनिंगचे जाल्लो प्रोसेस तो केन्ना जाल्लो सर? कितें सायनिंगाचो तो प्रोसेस आसलो तो केन्ना कसलो? जाल्लो? ते सायनिंग सुप्रीम कोर्टान. सुप्रीम कोर्टान जेन्ना ही सायनी घेतलेल्यो 2019 ओके 2019 काम चालू जावच्या पयलीं हय आतां व्हरता न्ही. सो हो आता फेस व्हरता. आतां सेफली देंवला तुमचे हितून कितें तुमच्या हितून सेफली देंवला हो आतां वॉट देंवयला डॉक्टर ट्रीज त्या फुड्यान आसात SDFO आसा सकाळी पराग मदीं येवन गेलो सगल्यांनी फोन केले. सो यू आर हॅपी द वे द प्रोसेस वॉज इफ दे आर सॅटिस्फायड आय एम नॉट एन एक्सपर्ट वी हॅव अपॉइंटेड डॉक्टर ट्रीज हू इज एन एक्सपर्ट. त्यांचे सगळी बायोडेटा घेवन हांवें तांकां अपॉइंट केले. दे आर अदरवायज ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगत आसले आमच्यान काडपाक आमी have they given you any confirmation the process was successful आसा न्ही ते तेणी सांग इट इज एज पर तेंच्यानी मेथोडॉलॉजी दिल्ली. आमी ती मेथोडॉलॉजी हांवें डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्टाकूय दिल्या आनी ताचो एप्रुवल घेतला बाबा तेजी मेथोडॉलॉजी सारकी आसा ना तीच मेथोडॉलॉजी आमी हायकोर्टान दिली. पेटिशनरान पराग मोदीक अपॉइंट केलो सेयींग दॅट ही इज एन एक्सपर्ट. तेका आमी मेथोडॉलॉजी दाखयली आनी पराग मोदीनूय एप्रूव केली. मात ताचो रिपोर्ट आमचो रिपोर्ट सगळो हायकोर्टान गेलो आनी हायकोर्टान एक्सेप्ट केले आनी हायकोर्टान आमकां इन्स्ट्रक्शन दिला ते मेथोडॉलॉजी प्रमाणेच कराव म्हणून. खंय ते लोकेशन रेडी जाले आनी हायकोर्टानूय एप्रूव केला. वेर इज इट एक्झॅक्टली सर थंय दुसरी झाडां लायल्या पळय सुकुर्त म्हणटा ताका थंय आमची प्रॉपर्टी ती टोल प्लाझाक लागून एक्वायर केल्ली. तो जागो तेका लागून आमचे कडेन चड आसा नाल्यार दुसऱ्या स्ट्रॅचाक आमचे कडेन जागोच ना. सर ही घुमटी काढली हे स्ट्रक्चर जे काढलं घुमटीचे सगळे आता कितें दुसऱ्या जाग्यार कितें तांकां बांदून दिवपाचें अशें कितें तेणें जागो दिवपाक जाय आमकां. जागो दिलो की ते बांदून ऑफकोर्स आमी दितलेच. ऑनरेबल CMन का स्टेटमेंट दिला गव्हर्मेंट बांदून दितलो म्हणून. आतां ना तर दीत ना नाल्यार आमचे कडेन जागो आहा थंय घालचो पडलो आमी.